कांय दिसां फाटीं संदेह ऑन ये लकी ह्या नायजेरियनाक सालिगांवच्या रेस्टॉरंटात सुमार 66.95 लाखांची घुंवळी वखदां दवरिल्ल्यान पुलिसांनी अटक केल्ली. ह्या घडणुके उपरांत घुंवळी वखदां विकपी लोकांचेर अरिश्ट आयिल्ल्याचें दिसून येयलें, जातूंतलो चडसो वांटो आफ्रिकन आनी खास करून नायजेरियनाचो आसा. डिसेंबर 2013 ह्या दिसा नायजेरियनांचोच एक वांगडी ओबोदो उजोमो सायमन हाका घुंवळे वखदांक लागून जाल्ल्या झगड्यांत आनी सुडाच्या हेतान संपत्तेचें लुकसाण केल्ल्यान ताजी हत्या केल्ली. अजाप करपी गजाल म्हळ्यार ह्याच नायजेरियन पंगडांतल्या कांय लोकांनी परवरे आंदोलन करीत म्हामार्ग आडोवन सायमनचें मडें एम्ब्युलन्सांतल्यान देंवयल्लें, जाचे खातीर सुमार 52 लोकांक बंदखणींत घातिल्ले. हातूंतले चडशे लोक गोंयांतूच आसून तांचेर आजुनूय खटले चालूच आसात. पोलिसांनी केल्ल्या सर्वेक्षणा प्रमाण प्रवास कागदपत्रां नाशिल्ल्यान आनी अंमली पदार्थांच्या तस्करेंत वांटो आसा ह्या आरोपा खाला 2010 ते 2014 मेरेन सुमार 189 नायजेरियनांक गोंयांत अटक केल्ली, जाल्यार 2009 सावन राज्यांत अंमली पदार्थांच्या तस्करे खातीर अटक केल्ल्या परदेशी नागरिकां मदले सुमार 40% नायजेरियन आसात. 2013 जाल्ली घडणूक आनी उपरांत जाल्ल्यो घुंवळे वखदां खातीरच्यो नायजेरियनांच्यो केसी ह्या वयल्यान हो नायजेरियनांचो पंगड गोंयांत कितलो घटमूट आसा हें लक्षांत येता आनी 2 दिसां फाटीं सालिगांवांत जाल्ली घडणूक हें ताजेंच एक उदाहरण. Today our anti-narcotic police station has conducted a very good seizure, wherein we have arrested one African national and confiscated drugs around worth around 67 lakhs. In this raid, we have confiscated LSD liquid, which is nearly 65 grams, and MDMA around 20.45 grams. 2013तल्या घडणुकेंतल्या नायजेरियन लोकां मदल्या चडश्या लोकांचेर ड्रग्स, बलात्कार आनी हेर गजालीं खातीर कागाळी नोंद आसात. 52 मदल्या दोगा जाणांक मरण आयलें, जाल्यार सुमार 15 जाणांक बंदखणींत दवरल्यात. ह्या गजालींनी आडकिल्ल्याचें कारण दिवन हेच नायजेरियन गोंयांत चड वेळ रावपाचें निमित्त सोदतात आनी गोंयांत आपलो घराबो थाटतात. पॉल ओझोमे 2016त आनी एजे मिलर 2019त ह्या दोगा नायजेरियनाक मात आगवाद आनी कोलवाळे जेलीत खटलो चालू आसतनाच मरण आयलें, जाल्यार पोलिसांचेर हल्लो प्रकरण दंगलेंत वांटेकार आशिल्ल्या केनेथ उपवेग्द ह्या नायजेरियनाचेर 31 पिरायेच्या गोंयच्या बायलेक अपहरण आनी बलात्कार प्रकरणात कागाळ नोंद आसा. हालींच जाल्ले सालिगांवचे घुंवळे वखदांची जप्ती धरल्यार ह्या प्रकरणांचो आंकडो वाडत आसा आनी हातूंत नायजेरियन चड आसात अशें सर्वेक्षणांतल्यान सिद्ध जाता. Bureau report, Gomantak TV.